मंत्री आमदार हांचे कडेन बंगल्या कडेन रोड वतात ते रोड 10 वर्सां कांय येनात. सुपरवायझर येतात, जेई येतात, एई येतात, ताचे व्हडले अधिकारी येतात, व्हडल्यो गाडयो घेवन येतात, सगळो खर्च पब्लिकेचो आनी रोड तयार करतात. तोय पब्लिकेन टॅक्स भरिल्लो पयसो तांच्या पगारांतल्या खर्चांतल्यान हे सगळे करून घेवचे म्हणून लोक मागतात. हांव आसा पोळे चॅकपोस्टाचेर आनी तुमी पळोवंक शकता ह्या रस्त्याची दुर्दशा. आमी कितले बोब मान हांकां रस्त्याक डांबोर घालपायलो, कारण हो एंट्री पॉयंट आनी एक्झीट पॉयंट गोवा एक्झीट जाता आनी गोवा एंट्री जाता. तर एंट्री पॉयंट ब्युटिफिकेशन करपाक म्हणजे बरें करपाक आमी हिंगा खड्डे पडले ते हे करून हांगा डांबोर घाल्लेलो. आज पळय हे डांबराची परिस्थिती जाली ती. जाल्यार हांव विचारतां ह्याका जे अधिकारी हांगा आशिल्ले उपस्थित तुमकां मात म्हळ्यार कळना हो सबस्टँडर्ड काम केलें म्हण तेणी हेका जबाबदार कोण? हो पयसो कोणालो? आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो. जाल्यार अशें करून तुमी इदवास करता पयशांचो. आतां तो कोणाचेर हें घालपाची, ब्लेम घालपाची? जेन्ना तुमी जे उच्च पदाचेर आसता ते हें काम पळयता, दोळे धांपून पळयताले. आज तुमचेर कंप्लेन करपाची परिस्थिती येयली आहा. कंप्लेन करचे पयलीं हांव तुमचे कडेन हें करतां, तुमी जाता तितले बेगीन हो रिपेर करचो आनी सारको करचो. हो रोड रुंद करात आमी खूब बोवाळ लोक घालताले, कित्याक हांगा स्विमींग पूल जाल्लो डीप आशिल्ले आनी तुमी सुद्दां 2-3 फावटी हाजेर उलयल्यात. इन गोवाचे लगातार न्यूज येतरीक हांगा तांणी रस्तो रुंद करपाचें काम केलें, पूण जवळ 15 ते 20 दीस भितर हें सगळें परत फोंड पडपाक लागलें. इंजिनियर जे आसात आमचे मंत्री आमदार कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांच्या घरा कडेन रोड केल्यात ते सामके सुळसुळीत टुळटुळीत 10 वर्सां हालनात. जाल्यार गव्हर्मेंट रोडूच तशें कितें जाता? हांव तेच विचारतां, ह्या रस्त्या वयल्यान चडशे वाहन वता, थंय तर रस्तो पाड जाता आनी ज्या जाग्यार कोणाकच येना थंय तुमी रस्ते बरे करता. कित्याक लागून? तुमकां फायदो आसा तातूंक? तुमी अधिकारी न्ही, तुमी मोठे बडे पोस्टार आसा, एई जेई. खंय गेले तुमी आतां? हे अशें सबस्टँडर्ड काम तुमी करून घेता ते. गोवा टू कर्नाटका ही बॉर्डर पोळे म्हणटा ती. हांगा कर्नाटका 4 लेन रोड जाला. गोंयान जाता म्हण जायना आनी आतां इलेक्शन येतरीक जाता म्हण आयकता. कर्नाटकाच्यान गोंयान येता तेन्ना रस्त्या सायडीच्यान व्हडले फोंड पडिल्ले आनी थंय स्विमींग पूल जाला म्हण आमी न्यूज 2-3 फावटी इन गोवाचेर दाखयलो. त्यानंतर हो रस्तो मातसो रुंद करपाचें डिसिजन घेतलें गेलें आनी हाज्या पयलीं 2 फावटी केलो आनी आतां तिसरी फावटी परमनंट म्हूण केल्लो खणलो, फातर मारले आनी हॉटमिक्स डांबर घालो आनी हॉटमिक्स डांबर घालतरी म्हयन्या भितर परत तशें फोंड पडले. आतां तुमी पळोवपाक शकतात हांगा फोंड पडिल्ल्या कडेन काही कडेन सिमेंट घालपाक स्टार्ट केलां आनी काही कडेन फोंड तशें आसात. पब्लीक प्रश्न करता की तुमी एक्झॅक्ट काम कसो तरी करता काय म्हूण. एक बारीक रस्तो एक टोटल 100 मिटर एरिया आसतली, ही जर परफेक्ट करूंक शकना जाल्यार तुमी आनी हायवे कशें करतले म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. प्रायवेट कामां जी जातात किंवा इंजिनियर जे ऑथॉरिटी आसात, मंत्री आमदार हांचे कडेन बंगल्या कडेन रोड वतात ते रोड 10 वर्सां कांय येनात. पूण पब्लीक जें काम केलां हें फक्त एक मिनट जर वायट जाता जाल्यार ह्या इंजिनियर्स हे कोण कॉन्ट्रॅक्टर हे कोण आसा तांचेर जाता तितली बेगीन एक्शन घेवची आनी तांच्या पगारांतल्या खर्चांतल्यान हें सगळें करून घेवचें म्हणून लोक मागतात. कारण हांगा सुपरवायझर येतात, जेई येतात, एई येतात, ताचे व्हडले अधिकारी येतात, व्हडल्यो गाडयो घेवन येतात, सगळो खर्च पब्लिकेचो आनी रोड तयार करतात. तोय पब्लिकेन टॅक्स भरिल्लो पयसो आनी ते बी वेवस्थीत काम दिनाशिल्ल्यान लोक नाराजी व्यक्त केल्यात आनी लोक मागतात की असली अधिकाऱ्याचेर जाता तितले बेगीन कारवाय करा म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.